नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं योगेश जोशी तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. नागरिकांक कल्याणकारी सेवा पावोवपाच्या सरकारच्या चालू यत्नांतल्यान जनकल्याण शिबीर स्वयंपूर्ण गोंय कार्यावळी खाला फाल्यां रवींद्र भवन सांखळे हांगा शिबिराचें आयोजन. धारबांदोडा तालुक्यांत फाटल्या कांय म्हयन्यांत जाल्ल्या बुडपाच्या दुर्दैवी घडणुकांचेर कडक उपाय योजना करपा खातीर कुशावती जिल्ल्याच्यो जिल्लोधिकारी एग्ना क्लिटस हांच्या येजमानके खाला एक म्हत्वाची बसका आयज जाली. गोंय पर्यटन खात्यान सुदारीत शेक धोरणा अंतर्गत 1 जुलय ते 30 सप्टेंबर 2026 ह्या कालावधी खातीर पात्र खाजगी शेक ऑपरेटर उपाहारगृह आनी हॉटेल मालकां कडल्यान अर्ज मागयल्यात. गोंय हस्तकला ग्रामीण आनी ल्हान उद्देग उदरगत महामंडळान गोंयच्या मुर्तीक कलाकारां कडल्यान 2026 वर्सा खातीर गणपतीची मुर्ती येवजणे खाला अर्थीक मजती खातीर अर्ज मागयल्यात आनी आयज पुराय गोंयांत सांजेवाची परब व्हडा उर्बे उमेदीन मनयली. आतां पुराय खबरो. नागरिकांक कल्याणकारी सेवा पावोवपाच्या सरकारच्या चालू यत्नांतल्यान जनकल्याण शिबीर स्वयंपूर्ण गोंय कार्यावळी खाला आयोजीत केलां. 25 जून 2026 दिसा सकाळीं 10 ते सांजे 5 मेरेन रवींद्र भवन सांखळे हांगा ह्या शिबिराचें आयोजन जातलें. नागरिकांक वेगवेगळ्यो सरकारी कल्याणकारी येवजण्यो आनी सेवा संबंदी म्हायती आनी मदत दिवप, जाका लागून तांचे कडेन सोंपेपणान मेळप सोंपें जावपाचो हेतू ह्या उपक्रमांत आसा. नागरिकां कडेन थेट संवाद सादप आनी कल्याणकारी सेवा दिवपाचेर लक्ष केंद्रीत केल्या. ह्या शिबिरांत म्हजें घर येवजण आनी किसान क्रेडीट कार्ड उपक्रमाक समर्पीत कावंटर आसतले. ह्या कावंटरावेल्यान नागरिकांचे प्रस्न सोडोवंक मेळटले. ह्या कार्यक्रमाची एक खाशेली गजाल म्हळ्यार वंदे मातरमच्या 150व्या वर्साच्या उत्सवा खातीर उक्तावण सत्रांत डॉक्युमेंटरी दाखयतले. ते भायर ह्या अधिवेशनांत फाटल्या 12 वर्सांत भारत सरकारान केल्ल्या कामगिरीचें प्रदर्शन करपी डॉक्युमेंटरी आनी हेर कार्यावळी जातल्यो. कल्याणकारी उपायांचे फायदे राज्यभरांतल्या नागरिकां मेरेन प्रभावीपणान पावचे हे खातीर सरकारचे खर यत्न हे कार्यावळींतल्यान दिसून येता. धारबांदोड्या तालुक्यांत फाटल्या कांय म्हयन्यांत जाल्ल्या बुडपाच्या दुर्दैवी घडणुकांचेर कडक उपाय योजना करपा खातीर आयज कुशावती जिल्ल्याच्यो जिल्लोधिकारी एग्ना क्लिटस हांच्या येजमानके खाला एक म्हत्वाची बसका जाली. ह्या बसकेक कुशावतीचे पुलीस अधीक्षक टिकम सिंग वर्मा आनी अतिरिक्त जिल्लोधिकारी रमेश गांवकार हांची खाशेली उपस्थिती आशिल्ली. ह्या बसकेक धारबांदोडा तालुक्याचे उपजिल्लोधिकारी मामलेदार बीडीओ हांचे सयत वेगवेगळ्या गांवच्या पंचायतींचे सचीव आनी सरपंच हाजीर आशिल्ले. बसकेंत फाटल्या 8 म्हयन्यांत जाल्ल्या बुडपाच्या प्रकरणांचो सविस्तर अहवाल सादर केलो. फाटल्या 8 म्हयन्यांत तालुक्यांत बुडपाच्यो 8 घडणुको जाल्यात. जातूंत मुखेल करून विद्यार्थी आनी भोंवडेकारांक आपलो जीव वगडावचो पडला. प्रशासनान तालुक्यांत 17 अति धोक्याच्यो सुवातो सोदून काडल्यात. न्हंयेच्या प्रवाहाची पुराय म्हायती नासप, सोरो पिवन न्हंयेत देंवप, पयसच्या आनी एकांतांतल्या सुवातांनी पिकनीक करप आनी धोक्याच्या सुवातांनी पेंवप ही ह्या अपघातांची मुखेल कारणां देखून मुखार आयल्यात. हो धोको पळोवन प्रशासनान आतां मेरेन धोक्याच्यो सुवातो जाहीर करपी फलक लायल्यात, पुलिसांची गस्त वाडयल्या आनी वेगवेगळ्या खात्यां मदीं समन्वय साधला. मुखार सुरक्षे खातीर जागृताय मोहीम राबोवप, शिटकावणी दिवपी फलक लावप, सुटके खातीर सुरक्षीत सुवातो थारावप आनी थळाव्या लोकांक शिटूक करप अशे उपाय आंखल्यात अशें सांगलें. जिल्लोधिकारी एग्ना क्लिटस हांणी शिक्षणाधिकारी आनी पुलिसांच्या आदारान शाळांनी जागृताय मोहीम राबोवपाचे आदेश दिल्यात. तेच बरोबर उदकांत देंवपाच्या धोक्याविशीं लोकांक शिटूक करपाक बीडीओ आनी पंचायत प्रतिनिधींनी खाशेली ग्रामसभा घेवपाची शक्यताय तपासून पळोवची अशें सांगलें. दक्षिण गोंय आनी कुशावती जिल्ल्यांतल्या कोयर वेवस्थापनाचो नियाळ घेवपा खातीरय जिल्लोधिकारी एग्ना क्लिटस हांणी एक वेगळी बसका घेतली. गोंय पर्यटन खात्यान सुधारीत शेक धोरणा अंतर्गत 1 जुलय ते 30 सप्टेंबर 2026 ह्या कालावधी खातीर दर्या देगेंचेर डेक, बेड, छत्री, टेबल आनी खुर्च्यो घेवपाक पात्र खाजगी शेक ऑपरेटर, उपाहारगृह आनी हॉटेल मालकां कडल्यान अर्ज मागयल्यात. अर्ज 22 जून ते 3 जुलय मेरेन मडगांव आनी पणजे हांगच्या प्रादेशीक सुविधा केंद्रांचेर सादर करपाक मेळटले. तशेंच पर्यटन खात्याच्या संकेतथळावेल्यानूय अर्ज करूं येता. परवानगी खातीर 56,000 रुपया परवाना शुल्क म्हण भरचो पडटलो. तशेंच अर्जदारांक 10,000 रुपया ही परत न मेळपी अर्ज फी आनी जेल कडेन भरपाची 11,000 रुपया ही परत न मेळपी प्रक्रिया फी भरची पडटली. नव्या अर्जदारांक 50,000 रुपया सुरक्षा ठेव म्हळ्यार सॅक्युरिटी डेपॉझीट अनिवार्य आसतलें अशें पर्यटन खात्यान कळीत केलां. गोंय हस्तकला ग्रामीण आनी ल्हान उद्देग उदरगत महामंडळान गोंयच्या मुर्ती कलाकारां कडल्यान 2026 वर्सां खातीर गणपतीची मुर्ती करप्यां खातीर येवजणे खाला अर्थीक मजती खातीर अर्ज मागयल्यात. गोंयांत हे येवजणे खाला नोंदणीकृत कारागिरांक उण्यांत उणी 1 फूट उंचायेची दरेक
मातयेच्या मुर्तीक 200 रुपया अनुदान मेळटलें. दर एक कारागिराक चडांत चड 250 मुर्तींक अनुदान मेळटलें. पयलीं येवप्याक पयलीं ह्या तत्वाचेर अनुदान दितले. अर्ज 24 जून ते 24 जुलय मेरेन दरेकी 50 रुपयाच्या मोलान पणजेच्या हस्तकला महामंडळाच्या मुखेल कार्यालयांत आनी मडगांवच्या अपरांत एम्पोरियमांत मेळटले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वेल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. नमस्कार. परतून आतां मुखावेल्यो खबरो. क्रिस्ती धर्मियांची आयज सांजावाची परब. हे परबेच्या फाटभुंयेर आयज तकलेक फुलांची कोपेलां माळून तशेंच बांयत उडी मारून सांजावाची परब लोकांनी व्हडा उमेदीन मनयली. गोंयांत बार्देश म्हालांतलो शिवोलचो सांजाव फामाद आसा. सेंट एंथनी चर्च सामकार आशिल्ल्या न्हंयेच्या फाट्यांत पारंपारीक सांजाव संकल्पनेचेर आदारीत बोटींतल्या फ्लोटांची मिरवणूक जाली. ह्या वेळार सैम सांबाळात, गोंयाक पांचवेचार आनी नितळ दवरात असो संदेश ह्या बोट परेडीन दिलो. तशेंच कातारांचेर सांजावांत वांटो घेतिल्ल्यांनी ठेको धरीत सांजाव मनयलो. पर्यटन खात्यान ह्या वेळार वेगवेगळ्या सर्तींचें तशेंच मनरिजवणेच्या कार्यावळींचें आयोजन केल्लें. शिवोलच्या सांजावाक केंद्रीय पर्यटन राज्यमंत्री सुरेश गोपी हांणी मानाचे सोयरे म्हूण हाजिरी लायिल्ली. ह्या वेळार राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे, शिवोलेच्यो आमदार डिलायला लोबो तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. मजगतीं सेंट जॉन द बाप्तिस्ट हांच्या जल्म दिसाच्या उगडासाक मनोवपी सांजावाची परब आयज दक्षिण गोंयांतय व्हड्या उर्बे उमेदीन मनयली. बाणावलेच्या सेंट जॉन दी बाप्तिस्ट इगर्जेत आयज खासा मीस जालें. ह्या वेळार फादर एल्विस डायस हांणी शेरमांव सांगलें. ह्या वेळार इगर्जेचे मुखेल पाद्री फादर झेवियर इस्ताबेरो आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. दक्षिण अयोध्या म्हणून सध्या वळखुपी पर्तगाळी काणकोण हांगच्या श्री गोकर्ण पर्तगाळी जिवोत्तम मठांत आयज सावन जिवोत्तम विद्यापिठम ह्या नव्या वैदीक पाठशाळेक सुरवात जाली. गोकर्ण पर्तगाळ मठाधीश श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वामींच्या उपस्थितीत ही पाठशाळा आयज सावन सुरू जाली. 5 वर्सांच्या ह्या अभ्यासक्रमांत विद्यार्थ्यांक संस्कृत, वेद, कर्मांग आनी ज्योतिश जाल्यार 10 वर्सांच्या अभ्यासक्रमांत संस्कृत, वेद, कर्मांग, ज्योतिश हांचे सयत न्याय आनी वेदांत हांचें शिक्षण दितलें. ह्या उक्तावण सुवाळ्याक केंद्रीय मठ समितीचे अध्यक्ष श्रीनिवास धेंपे हांचे सयत मोहनदास पै, R.S. शानबाग, रामचंद्र पै आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. पणजी महापालिका तशेंच भुरग्यांच्या समितीन स्कॅन ह्या संस्थेच्या जोड पालवान आनी इक्विनॉक्साच्या आदारान CCP टावन हॉलांत प्रोग्रेस हायस्कुलाच्या विद्यार्थ्यां खातीर सेफ्टी फर्स्ट ही कार्टे प्रशिक्षण दिवपी मोहीम घडोवन हाडली. स्वताच्या रक्षणे विशीं प्रशिक्षण, सुरक्षेची जागृताय सत्रां आनी आत्मविश्वास निर्माण करप हो ह्या कार्यावळीचो मुखेल हेत आशिल्लो. तरणाटे सशक्तीकरणाचें म्हत्व दीत हे कार्यावळीचें आयोजन केल्लें. दिल्लीत आयोजीत एका उच्चस्तरीय बसकेंत ब्रिक्स देशांच्या राष्ट्रीय सुरक्षा सल्लागारांनी आनी वरिश्ठ सुरक्षा अधिकाऱ्यांनी दहशतवाद आनी सायबर धोक्या सयत जागतीक सुरक्षे मुखारच्या वाडट्या आव्हानांक फुडो करपाक अदीक घट्ट सहकार्याचें आवाहन केलां. ह्या बसकेंत उलयतना राष्ट्रीय सुरक्षा सल्लागार अजीत दोवाल हांणी अधिकाधिक डिजिटल जायत चलिल्ल्या जगांत निर्माण जावपी सुरक्षेचे धोके आनी दहशतवादाच्या बदलत्या स्वरुपांक फुडो करपाक ब्रिक्स देशांनी एकत्रीतपणान विचार विनिमय आनी सहकार्य करपाच्या गरजेचेर भर दिलो. जागतीक स्तरावेल्या आव्हानात्मक परिस्थितीच्या फाटभुंयेर समान मुल्यां आनी परस्पर विश्वास आशिल्ल्या देशांनी अदीक म्हऱ्यांच्यान काम करपाची गरज आसा अशें सांगून परराष्ट्र मंत्री डॉक्टर S. जयशंकर हांणी आयज भारत आनी दक्षिण कोरिया मदले संबंद अदीक घट करपाच्या म्हत्वाचेर भर दिलो. सेऊलांत दक्षिण कोरियाचे परराष्ट्र मंत्री चो ह्यून हांचे वांगडा जाल्ल्या बसकेच्या सुरवातीक उलयतना तांणी भर दिला की सद्याच्या आंतरराष्ट्रीय परिस्थितीक विश्वासू भागीदारां मदलें सहकार्य आदी परस चड म्हत्वाचें थारलां. It is clearly our responsibility to take this relationship forward, to oversee what different parts of the government and different parts of our economy, of our country do with each other in their interaction. In coordinating that and really, I would say, fashioning a more forward-looking, a more contemporary relationship in a more difficult world.
आणि आता परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. नागरिकांक कल्याणकारी सेवा पावोवपाच्या सरकारच्या चालू यत्नांतल्यान जनकल्याण शिबीर स्वयंपूर्ण गोंय कार्यावळी खाला फाल्यां रवींद्र भवन सांखळे हांगा शिबिराचें आयोजन केलां. धारबांदोडा तालुक्यांत फाटल्या कांय म्हयन्यांत जाल्ल्या बुडपाच्या दुर्दैवी घडणुकांचेर कडक उपाय योजना करपा खातीर आयज कुशावती जिल्ह्याच्यो जिल्लोधिकारी एग्ना क्लिटस हांच्या येजमानके खाला एक म्हत्वाची बसका जाली. आनी आयज पुराय गोंयांत सांजेवाची परब व्हडा उर्बे उमेदीन मनयली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावयल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन. नमस्कार.